नमस्कार, हांव आसा चोपडे मोर्जी हांगा आसा। हांगा पेडणे ट्रॅफिक सेल आणि मोपा ट्रॅफिक सेलाचे PI जे आसा महेश केरकर आणि पेडणे ट्रॅफिक सेलाचे विश्वजीत चोडणकर आणि DYSP सिद्धांत शिरोडकर यांच्या मार्गदर्शनाखाली हांगा जे ट्रॅफिक ड्रायव्ह करपाक आयिल्ले आसा, जे एक्सिडंट जाल्ले आसा। आता हालींच 2 दिसां पयलीं जे एक्सिडंट जाल्या आणि ड्रंक अँड ड्रायव्ह करून जे ट्रॅव्हल करतात, जे ड्रायव्हर ड्रंक करून ड्रायव्ह करतात, त्याच्या खातीर ही ड्रायव्ह हांगा करपाक आयिल्ली आसा। आणि आता सध्या पेडणे वाठारांत वेगवेगळ्या जाग्यार जे सर्कल आसा हांगा ट्रॅफिक भरपूर हे जाता आणि थंयसर ब्रिज आसा, थंयसर पेडणे ट्रॅफिक सेल जे आसात त्यांचे स्टाफ आणि PI मोपा PI आणि पेडणे ट्रॅफिक सेलाचे PI हांच्यांनी ड्रायव्ह तेंच्यांनी सुरू केलेले आसात। एकंदर जे डावट मारता की ड्रंक अँड ड्रायव्ह करता तांकां हाडून तेंचे चेक करून तांकां फायन दिवपाचें काम ते आतां सद्या करीत आसात। एकंदर जे एक्सिडंट जाल्ले आसा आणि खुबशे लोकांचे जीव जे ड्रंक अँड ड्रायव्ह केल्या कारणान खुबशे लोकांचे जीव गेल्लेले आसा आणि विदाउट हेल्मेट सुद्धा लोक घालिनात आणि त्याचबरोबर बेल्ट घालिनात। ह्या सगळ्या हेतून पेडणे ट्रॅफिक सेल आणि मोपा ट्रॅफिक सेलाचे PI जे आसात हांच्यांनी आपले फूल टिमीक घेवन कंबायन ड्रायव्ह हांगा चोपडे जंक्शन हांगा केल्लेले आसा। प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.